गोंयांत अपघातांचो सिलसिला चालूच आसा। करमल घाट, जाका मरणाचो घाट अशें म्हणटात, त्या घाटार काल राती कडेन एक भिरांकूळ अपघात जालो। दोन ट्रकां मदीं टक्कर जावन एकल्याक मरण आयलें, जाल्यार दुसऱ्याक मरणाच्या हालतीन गोमेकोन एडमिट केला। पळयात। राती 8 सुमार 8 ते 8:15 या दरम्यान या दोन ट्रकां मदीं भीषण अपघात जालो आणि या अपघातांत हो जो आमच्या फाटल्यान जो कंटेनर दिश्ट पडटा, ह्या कंटेनरचो ड्रायव्हर जो आसा हो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जालो। हांगा कुंकळ्ळे पुलिसांनी पंचनाम करून सद्या गाडी कुशीन काडले कडेन आसा आनी हेजे खातीर जो 1.5 ते 2 वरां ट्रॅफिक जी आसा ही बंद उरली। आमी इतलें सांगतात की ही जी नॅशनल हायवे 17 जी आसा ही मरणाची नॅशनल हायवे 17 जाले कडेन आसा। इतलो वर्स आमी सरकाराक सांगतात की हो जो नॅशनल हायवे 17 आसा हो हेजे रोडाचें काम जें आसा वायडनींग करपाचें काम करचें म्हणून, पूण हांगा सरकार कित्याक फाटीं रावता हें कांयच कळना। लोकांले जीव आनी काबार जावचे म्हूण रावन काय कितें हें पळोवचें पडटा। कित्याक जी ऑथॉरिटी आसा ही ऑथॉरिटी हांगा कांयच पळयना, फक्त हांगा जातात ते डेथ जातात, मरण जातात, फक्त मरणां ह्या नॅशनल हायवे 17 करमल घाटार येरादारी करप्यांक सदांच अपघातांचो भंय निर्माण जाता। सरकारान रस्ते रुंद केल्यात, पूण अर्देकुटे सोडल्यात। मदींच रस्तो सोंपता, देखून अपघातांक तोंड दिवचें पडटा। गेल्या 6 म्हयने आदीं काणकोणा सावन करमल घाटार येरादारी करपी एका चलयेचे अपघातान हातपाय मोडले। सरकारान ह्या रस्त्यांचेर दखल घेवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पळयात। तुम्ही हांगासर हो रस्तो पळयतात की जेन्ना ह्या रस्त्याचे रुंदीकरणाचें काम केलें तेन्ना हांगासर रस्तो सामको तांच्यांनी एंड केला। खरें म्हटल्यार तो सायलंटली त्या रस्त्याक मेळोवपाक जाय आशिल्लो, रुंदीकरण स्लोली बारीक जावपाक जाय आशिल्लें। राती हांगासर 2 ट्रकां मदीं अपघात जालो आनी एक ड्रायव्हर ऑन द स्पॉट गेलो, जाल्यार एक ड्रायव्हर जो आसा आपल्या मरणाचे अंतीम क्षण खटके म्हणटा तशें मोजपाचें कारण हॉस्पिटलान आजून तो दीस काडटा। जाल्यार हाचें मुख्य कारण अपघाताचें कितें आसूं येता हें जेन्ना आमी हांगासरल्या स्थानीक लोकां कडेन उलयले त्या वेळाचेर आमकां कळ्ळें की हांगासर जेन्ना हो रस्तो असो सिच्युएशनाचो दिसता त्या वेळाचेर रस्तो रुंदीकरण केल्या उपरांत जे मडगांवच्या दिकेन गाडयो येतात ते एका सायडीन येतात, पूण जेन्ना रस्तो सडनली हांगासर शॉर्ट जाता आनी मेन पयलीं जो अरुंद रस्तो आसा त्या रस्त्या कडेन गाडी येता त्या वेळाचेर जी फुडल्यान गाडी येता त्या गाडयेक येवपाक ऑप्शन नासता। ती गाडी एक्चुअली आपल्या रुटान येयल्ली आसता, पूण जेन्ना हांगासरल्यान भितर जेन्ना मेन रस्त्यार जेन्ना एंट्री करता त्या वेळाचेर त्या सायडीच्या रस्त्याच्या मेन सोर्साक ब्लॉक जाता आनी अपघात जाता। हाजे फाटीं एक 6 म्हयन्या पयलीं काणकोण तालुक्यांतले लोलये हांगासरले एक चली अशा सिच्युएशनांतले एक्सिडेंट जाले आनी ताजे हातपाय मोडले उपरांत ते आजुनूय हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेता। हेच फाटी खूब अपघात झालेले आसात, कित्याक हो इनकम्प्लीट रस्तो जाल्लो आसा, इनकम्प्लीट जाल्लो आनी खूब बायक कश्ट पडला आनी खूब जाणां हांवें जल्दी फोन करून आपयलो बी आसा तशें करून। म्हाका दिसता तो हो एंड जातकीर तेणी म्हाका दिसता मात गाडी भितर येवपाक घेतली, गाडी व्हडली गाडी ती सद्या CCTV कॅमेराचेर हांवें चॅक केल्लो, पूण ताणी मात स्लायडीक लागली तेजी गाडी, स्लायडी झरकटली तेणी म्हाका दिसता भायर पडली ती गाडी। रस्तो इनकम्प्लीट म्हणजे कितें हांगा इनकम्प्लीट म्हळ्यार अशें दिसता तुमकां लोक डायरेक्ट स्ट्रेट येता त्या रस्त्यार की मागीर हिंगपाबे सोंपता, हेजे फाटी गाडी मूच येना, स्लीप जाता, खूब बायक पडटाय तशें करून। हो म्हाका दिसता कंप्लीट करपाक जाय अशें म्हणून। वो टू वे आसना तो रोड, टू वे म्हणटाना दोन्ही गाडी एकमेका सायड मारपा जर येयली न्ही, हे क्रॉस घातल्या पळय ते ब्रेक मारल्यार त्या सायडी गाडी मुखार त्या गाडी येयल्यार कांय करपाक मेळना, कळ्ळें न्ही। हेक लागून चड जाता तें ह्या रस्त्याक लागून कितले जाण पडले आहा हांगा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।